येवकार न्यूज गोंयकारा हांव फेर्नांदीस रेगली गांवांत वेल्लीं सगळ्यांक तुमकां म्हज्या न्यूज गोंयकार भावांक आनी भयणांक जीं गोंयां आसात आनी संवसाराच्या चारी कोणशांनी शिंपडलेलीं आसात तांकांय म्हजो माय मोगाचो नमस्कार। आयज हांव एक संदी घेतां तुमकां विश करपाक, पूण ही विश करतना म्हजें काळीज ओडटा, तशें म्हजें काळीज रडटा। कितें म्हणचें तें कळना, हॅपी म्हणपाचें वो सॅड म्हणपाचें तें पयलें स्टार्टिंगाक। पूण तरी आसतना एक काळजीदारपण घेवन हांव तुमकां विश करतां म्हणून हॅपी गोवा स्टेटहूड डे। मोगाच्या भावा भयणांनो, आयज हे आमच्या गोवा स्टेटहूडाक व्हॅल्यू आसा काय, व्हॅल्यू दवरला काय, आमकां चिंतपाची गरज आसा। आयज आमची गोंयची ग्रीनरी जी आमकां आमच्या शेतांनी, आमच्या भाटांनी, आमच्या दोंगरांनी ही दिसती पडटाली ती आयज आमकां दवरल्या काय? ती दोंगर कातरून लेवल करून, शेतां पुरोवन, झाडां कातरून ही नश्ट केल्ल्या तुमी पळयल्या जाल्यार हें तुमी आतां चिंतपाक जाय। हें आमचें गोंय नश्ट कोणें केलां तें आनीक वेळ उरोंक ना, आतांच तुमी चिंतूंक जाय। कित्याक हें आमचें गोंय आमकां आमच्या पुर्वजांनी राखून दवरलेलें आमचे पासत, आनी आतां तें आमी आमच्या भुरग्यांच्या पासत सांबाळून दवरूंक जाय। पूण आयज हें गोंय म्हणल्यार बाजार जाल्लो आसा, आनी तो कसलो बाजार तो हांव सांगना, तो तुमीच नियाळ करात, तुमीच चिंतात आनी तुमकांच सांगात। कित्याक गोंयां कोणूय येता कोणूय वयता ताची डेटा ना। गोंयां येतात, लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन घेतात, जाल्यार आमचे फुडले पिळगेक, आमच्या भुरग्यांक मुखार कितें चोवपाचें, खंयच्या लुगार घेवपाचें? आमच्या भुरग्यांनी फाल्यां तेमच्या मुंडाक रावपाचें वा तेमच्या घरांनी रेंटाक रावपाचें, कितें करपाचें? न्हीज गोंयकारा, विचार तुमच्या मनांत हाडात आनी कोणें ही परिस्थिती आमच्या न्हीज गोंयकारांचेर हाडल्या तिवूय चिंतात। आनी वेळ ना, आनी तुमी डिसिजन घेवपाक जाय, जोण एकल्यान डिसिजन घेवपाक जाय, न्हूय दुसऱ्यांचें आयकोन। आतां दुसरे येवन तुमकां सांगतात न्हू, तुमचें मन पॉयजन करतात न्हू, तुमी चिंतूंक जाय ते कोणाचे मनीस, ते कोणाक सपोर्ट करताले? हे ते मनीस गोंय पाड घालून भोंवताय ते, कित्याक तांकां मेळटात बेगां ना, तो ते गोंयकार जे कोण गोंय सांबाळूंक वावरतात न्हू तांचेर आड उलोवपाचें नासलें। चिंतात, मातशें नियाळ करात। हे तुमकां कुसोवपाक येतात ते कोणाचे मनीस आनी कोणाचे सपोर्टर पळय ते। पूण हांव सांगतां, हांव मागतां तुमचे लागीं, तुमी खूद तुमकां देवान दिल्ल्या गिन्यान उजा करून हें आमचें गोंय कशे परी राखों जाता तें तुमी चिंतची गरज आसा। आयज आमकां फापा ते लुगार मेळनाय, शेताची पिकावळ काडून ते शेत भात सुकोवपाक लुगार नाय, नुस्तेकारांक झाडां ती नॅट्स आसताय ती सुकोवपाक तांकां लुगार नाय, मडगो जावं पेंजीम जावं आमकां पार्किंग मेळना, लुगार नाय। पूण हे लुगार आहाय थिंगा बिल्डींग हाडाय, कित चलता? हें आमचें गोवा स्टेटहूड। तर मागतां
सगळ्या थंय ही मातशें गुलामगिरी मातशें बंद जावपाक जाय ते येतले आतां 1 वरोस 1.5 वरोस आहा म्हणल्यार येताय ते आतां स्कीम घेवन येतले मागीर जॉब दिताय म्हूण येतले हें येतलें आतां सगळें च्युईंग गम आयस्क्रीम लॉलीपॉप घेवन येतले ते तुमचे बरें पूण तें खावपाचें चिवपाचें चापपाचें तें तुमचेर आसा तुमी चिंतूंक जाय आनी तुमी पळयलां न्हू कितें जाता तें वोट इंकून न्हू आमी सोदां सांगताय पूण कानबयर कोताय कोण दोळे बंद कोताय आनी आतां हें भोगताय आमी 2 दिसांचो पावस पडोवन तुमी चोयलां न्हू आनी व्हरले 2-3 म्हयने पावसाचे मुखार पळोवया आमच्या भुरग्यांक नोकरी नाय जॉब नाय आनी जॉब मेळटाय ते देखून 10-12-15 हजारांचे जाल्यार हे 10-15 हजारांचे नोकरेक रावून वे आमच्या म्हयन्याक देस्पेजो जाता मरे टॅक्स सारी कोताय मरे तितूंतल्यानीची जाल्यार हे सेवींग खंयचे वतलें हालें तेमकां काजार जावपाक जाय गाडी घेवपाक जाय भुरग्यांक शिकोवपाक जाय हें खंयसून हाडपाचें सेवींग एश कोन्न तुमी गोंयकारांक लाचार केले तुमी तुमगेले पगार वाडोवपाक तुमी असेंब्लीन झगडाय आनी कोण तो मनीस सगळ्यांक खबर आहा देवाचो मनीस तो मडगोंचो सारकें न्हू सो तेणें चिंतूं जाय दुसऱ्याचें चिंतूं जाय आपस्वार्थी जावपाचें न्हू तेम चिंतपा जाय हे सॅलरी घेवन गोंयकारांच्यान हें जिवीत सारूंक जाता वो ना तें आनी जॉब ऑपॉर्च्युनिटी तुमी हें कोताय ओपन कोताय आनी अशें कोन्न जॉब ऑपॉर्च्युनिटी आहाय म्हूण तुमी आवट कोताय जॉब क्रिएट कोतले म्हूण खूंय जॉब क्रिएट कोतले तुमी आहाय तांकां जो कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आहा न्हू तेमकां पयलीं सिरियसे दवराय जी 5 वर्सां 8 वर्सां 10 वर्सां 12 वर्सां 15 वर्सां जी एक्सपिरियन्स आहाय न्हू तुमी तांकां फिक्स कोनाय मरे तांकां पर्मनंट कोनाय मरे आनी जॉब खंयची काडाय तुमी कित्या लोकांक फटयताय कित्या युथा फटयताय आयज आमच्या भुरग्यांक खेळोंक ग्रावंड नाय तुमी ग्रावंड मारून ते लॉक मारून दवरलो आहाय कित कोताय तुमी कित चोयताय आयज आमच्या भुरगे सगळे मोबायलाचेर हेडाय तुमी तांकां कितें दवरलां तर भावा भयणी दो मातशें हें आमी चिंतपाची गरज आहा आयज पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन पोगो हें डिफायन करूंक ना तेमी आजून पुसान गोंयकार कोण तो डिफायन केलो ना आनी हें आमकां म्हारग पडटा आयज कित्याक आयज ह्यो सगळ्यो सवलत्यो फॅसिलिटी स्कीम आहाय त्यो आमकां मेळनात नीज गोंयकार आहा तांकां मेळना पूण हे 15 वर्सांची डॉमिसायल घेवन आसा हे गोंयकार म्हूण वागतात न्हू तेमकां वयताय सगळ्यो चोयात ना जाल्यार वसात आनी चोयात ना कोणा कडेन विचारात सांगपाचें आसा जायतें पूण आनी ताका वेळ जायतो जाय पडटलो पूण हांव एकूच सांगूंक सोदतां हें आमी कोसडोन वेतलें गोंय परत आमच्या हातांत घेवया आमी हाजेर झूज करूया आमी आमचें तोंड उगडया आमगे सुसेगादपण आसलोलें तें काबार जालां तेंवूय चितें हें कोणें काबार केलें तें आमी देर उगत करून आमच्या घरांत न्हिदतालीं आयज कॅमेरा घालून पडटाय आयज देर बंद करून रावो पडा भितर दिसा देखून हें कोणा लागून आनी कित्या लागून तें तुमी चिंतपाची गरज आसा तर मागता म्हज्या नीज गोंयकार भावा भयणां लागीं नियाळ करचो आनी तुमी तुमचें डिसिजन घेवन तुमी हें गोंय एक चेंज हाडपाक मुखार सोडचें फुडें सोडचें आनी आर्जी सदांच तुमच्या बारार आसतली हें जोयत मुखार व्हरपाक तुमकां सांगात दितली वायटाचेर निशेध मारपाक
तर हांव परत एक फावट तुमकां सगल्यांक म्हज्या नीज गोंयकार भावा भयणांक आनी एक पाट ही म्हजी विश भेटयता म्हणून हॅप्पी गोवा स्टेटहूड डे. देव बरें करूं.